You are watching Goa TV 24. एलविजो गोवा TV 24 तुमकां येवकार. थँक्यू. असा गांव धंदो फॅमिलीचेर अत्याचार जाला पळय, तेजेर तुमचो व्यू पॉयंट कितें? अगरवडीकर फॅमिलीचेर अत्याचार जालो आतां हो इतिहास कसो जालो? कित्याक शॉकिंग बातमी आयल्या की तांणी केस फाटीं घेवपाचो प्रयत्न केलो म्हणून. हांव प्रयत्न कित्याक म्हणटा तें मागीर सांगता. बातमी जरी अशी आसा की तांणी फाटीं घेतली म्हणून केस. पयले सुवातेर तिणें चिंतपाक जाय आशिल्लें ह्या फॅमिलीन की हें जें प्रकरण आसा तें जाग्याचें प्रकरण. गोंयांत येदी मोठी लँड फ्रॉड जाता आनी गोंयकारांक दिसलें की हेतूंतलें एक लँड फ्रॉड जातून भितर एक कोण तरी दिल्लीवालो किंवा भायलो येता आनी अशा प्रकारची दादागिरी करून तें घर गोंयकाराचें मोडटा तेन्ना भावना तेंचीच न्ही, प्रत्येक गोंयकाराची दुखली. करेक्ट. आनी ह्या परिस्थितीन सगळ्यांची सिंपथी म्हाका दिसता तेंच्या बरोबर आशिल्ली. आनीक टू द एक्सटेंट की हें मातशें पॉलिटिसायजूय जावपाक लागलें. सगळे पॉलिटिशियन थंय तेंच्या घरा कडेन धांवपाक लागले. मजगतीन चीफ मिनिस्टर सुद्दां पावले आनी अशें दिसपाक लागलें की सिरियसली सरकार इन्वेस्टिगेशन करून हाजेर कितें आसा तें पळय द ट्रूथ, सत्य कितें आसा तें भायर सरतलें. पूण आतां म्हणटा की ती केस फाटीं घेता. करेक्ट. म्हाका दिसता तिणें उलटा म्हणजे गोंयकारांचेर अत्याचार जालो हो. एनिवे जें कितें आसा तें आज हांव कांय सांगूंक शकना, पूण एक कळपाक जाय लोकांक आनी चड करून गोंयच्या लोकांक की जेन्ना एक क्रिमिनल मॅटर ह्या प्रकारचें जंय किडनॅपिंग सारकी कलमां लायिल्लीं आसा, जर इतले गंभीर आरोप जे तेंचेर नोंद जाल्ले आसा, आतां तें मॅटर ते अगरवडीकराक लायक जाता काय ना, काय ती आपूण फाटीं घेतली काय ना ताचेर अवलंबून ना. आनी हें गोंयच्या लोकांकूय कळपाक जाय की नो मॅटर वॉट इन्वेस्टिगेशन आज इवन पुलिसांक जाय जाल्यार पुलीस आडोवंक शकना. करेक्ट. एक कायद्याची बाब सांगता. सेकंडली हितून कितें आसा, हितून एक आरोप आसा आनी गंभीर आरोप आसा पुलिसांचेर की पुलिसांचें एक्शन जें जाल्लें तें इनएक्शन, एक्ट ऑफ ओमिशन जें जाल्लें आसा, प्लस उंचल्या पदावेलो एक अधिकारी इनवॉल्ड आसा म्हणून आरोप जाल्लो आसा. मियरली अशें ते अगरवडीकराक दिसता की आमी केस फाटीं घेतली, हें सगळें धापूंक शकता, हें जावंकूच शकना. आनी हें जर धापपाचो प्रयत्न केलो जाल्यार परत सरकाराक दोशी धरचो पडटलो. म्हाका दिसता ते भशेन हाका दोन बाजू आसा. एक एका गोंयच्या मनशाचेर अत्याचार जालो ह्या प्रकारे म्हणजे जसो आमकां दिसलो मिडियाचेर, आनी दुसरे वाटेन तोच कॉम्प्रोमायज जाता मनीस. तर तांकां तांचो लिगल एडवायजर कोण आसा तो म्हाका खबर ना. ताणें खरें म्हणजे तांकां बरोबर एडवायज करूंक जाय आशिल्लें की अशें जायना म्हणून, की गेल्या पुलीस स्टेशनार आमी नोंद केली, तक्रार दिली आनी दुसऱ्या दिसाक आमकां कोणें तरी पॅक करपाचो प्रयत्न केलो की आमी फाटीं घेतली म्हणून. आतां म्हत्वाचें कितें आहा, म्हजो एक डायरेक्ट आतां आरोप आसा की जे कोण इनवॉल्ड आसा तिका एडवायज करपाक आनी हो कॉम्प्रोमायज घडोवन हाडपाक तेंचेर सुद्दां इन्वेस्टिगेशनान आतां तांकां ओडचें पडटलें. कित्याक दीस इज अ क्रिमिनल इन्वेस्टिगेशन. FIR जालो की चालू जाता इन्वेस्टिगेशन. हें कोण आडोवंक शकना. ओन्ली कोर्ट हॅज द पावर्स. आतां पुलिसांच्या हातांत सुद्दां ना तें. पुलिसांक टायम टू टायम कोर्टाक सांगचें पडटलें एक्झॅक्टली कितें स्टेप्स घेतले ते. बट अनफॉर्च्युनेट जे कोण गोंया सेव करूंक सोदता म्हणटा तेच ह्या भशेन जर फाल्यां विकपाक सरले फुडें जाल्यार फुडार कितें जातलो म्हाका जाल्यार खबर ना. अगरवडीकर फॅमिलीक लॉस जाला तें खरें म्हणजे नुकसान भरपाई जावंकूच जाय. पूण जर तांकां दिसता की हे इतले पळय क्रिमिनली इनवॉल्ड आसात तांकां वाचोवपाचो जर ते प्रयत्न करता जाल्यार इट शूड नॉट बी अलाउड टू सक्सीड. इन्वेस्टिगेशन टील द लास्ट वयचें पडटलें आनी प्रत्येकाचो हेतून इनवॉल्वमेंट आसा तो भायर काडचो पडटलो. तेन्नाच आमी सांगूंक शकता की सरकारान बरें काम केलें म्हणून. आय एम कॉन्फिडंट की ज्या भशेन बॉडी लँग्वेज सरकार आनी चीफ मिनिस्टरान दाखयल्या की ही इज व्हेरी सिरियस अबाउट इट, ट्रूथ वील कम आउट. तुमकां दिसता की हितून पॉलिटिशियन इनवॉल्व आसा म्हणून? ऑब्वियसली ना जाल्यार अशा भशेन सगळो टर्न ऑफ इव्हेंट्स जावंक शकना. कित्याक सगळ्यांकूच शॉक कसो बसलो.
की इतले फास्ट तुम्ही म्हणजे बोवाळ घातलो, सगळ्या गोंयकारांक जागे केले, तुमच्या फाटल्यान सगळे रावले, मोरली उबे रावले आणि तुम्ही आता सगळ्यांक घात केलो असो म्हाका जाल्यार दिसता. आय डोंट नो वॉट इज देअर कंपल्शन, पण तांकां एकच सांगता हांव की तुमकां जाय जाल्यार सुद्दां इन्व्हेस्टिगेशन बंद जायना. आता लोक सध्या कितें सांगता की हो प्रकंड आसा पळय तो सारको प्रेशरान ताका काडपाक लायला म्हणून, विड्रॉ करपाक लायला म्हणून. डजंट मॅटर, तो प्रेशर घातलो काय घालूंक ना तो कांय फरक पडना. इफ द पुलीस डू अ रायटफूल जॉब, आता क्रायम ब्रांचाक दिल्या म्हणटा केस, इफ दे गो टू द रूट ऑफ द होल प्रॉब्लेम सगळे भायर सरतले. कांय ना, इट इज नॉट रॉकेट सायन्स. आनी खरें म्हणजे हें जें प्रकरण आसा तें पुलीस स्टेशन लेवलाचेर आशिल्लें. त्या दिसाक जेन्ना ताणें पळय तांकां SOS कसो एक हें अंजुना पुलिसांक कळयलें की आमचेर अशे प्रॉब्लेम जावपाचे आसा, जस्ट मियरली एट द लेवल ऑफ द पुलीस स्टेशन, इनचार्ज पुलीस स्टेशनान ताजेर एक्शन घेवंक जाय आशिल्ली, जाल्यार येदें मोठें प्रकरण जावंक पावनासलें. सो थंय सुद्दां जो पुलिसांचो फेलियर जाल्लो आसा सगळें चवकशी घेवपाक जाय. सो डजंट मॅटर कोणें प्रेशर घातलो कोणें घालूंक ना तो, सो लॉंग एज द इन्व्हेस्टिगेशन गेट्स कंट्रोल्ड बाय द कोर्ट, म्हाका दिसता सगळें सारकें जातलें. सध्या लोक कितें आसा, लोक म्हणटा की जे लोक सेव गो म्हणून सांगताले आनी आमची जमीन सेव करपा खातीर फुडें सरताले, तेच आतां फुडें सरला गोंय विकपा खातीर. प्रॉब्लेम जाला तो तोच न्ही. लँड फ्रॉड जाता जावपाक लागल्यार खूब वर्सां जालीं आनी गंभीरतायेन सरकारान तेजी दखल घेवंक नाशिल्ली. SIT सुद्दां जेन्ना स्थापन जाल्ली तेन्ना हांवें सांगलें की SIT मे नॉट सर्व इट्स पर्पज, कित्याक हाजे पयलींचें एक उदाहरण आमचे कडेन आसा. मायनींग SITक 10 वर्सां क्रॉस जावन सुद्दां कांय जावंक ना. आतां कितें आसा, गोंयकार एक हेवटेन लँड विकता, सेकंड म्हणटा तें बरेचशे गोंयकार इनवॉल्व आसा जे फ्रॉड करपाक. सगळेच पळय भायले भितरले बेदी आनी भायले चोर, अशा प्रकारान हाका लागून ते चडशी प्रॉब्लेमां वाडटा. पण बाय एंड लार्ज हांव म्हणटा कितें, हें एक जें उदाहरण आमच्या मुखार जें आयिल्लें तातूंतल्यान एक सगळे एक डिटरंट कसो एक्शन घेतलो जाल्यार सगळे एक भितले अशे जे कोण इनवॉल्ड आसता आनी चडशीं नांवां जीं येता बारींग द लँड ओनर, ते सगळे भायलेच कशें दिसता हितून गेम प्लेयर्स, सगळे गेम प्लेयर्स. सो ताणें सुद्दां पुलिसान इन्व्हेस्टिगेशन करता आसतना बरेच एप्रुवर बी करून, अंडर द कायद्यान एक अप्रुवर बी करून सगळ्यांची नांवां जर भायर सरलीं जाल्यार बरें जातलें. लेट एवरीबडी फेस द म्युजीक अशें आमकां गोंयकारांक दिसता बाय एंड लार्ज. तुमकां अनेक प्रश्न विचारपाचो आसा. जे तरेन लोक आमचे गोंयचो जागो विकत सुटला, आमचे फुडले पिढीचें कितें? फुडले पिडयेचें चिंतलें जाल्यार आज अशें जावचें नासलें. आमी बेजिकली मोरली बँकरप्ट जाल्ले आसा लोक, आमी स्वता. आमकां आज पयशांनी सगळें हें ब्लायंडेड बाय मनी म्हणटा तसलो प्रकार हो. एनीवे इट इज नॉट ओन्ली इन गोवा, अशें सगळे कडेन अशेंच हो युगच तसो जाल्लो आसा. बट लेट्स लूक एट इट स्पेसिफिकली ह्या केसीनूच पळोवया आमी. लेट्स वेट द इन्व्हेस्टिगेशन.